जेजू बळकतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या आपरगडणेचे फेस्त आमी संभ्रमता. फीस्ट ऑफ एपिफनी चलते भाशेन आमी ते घरांचे फेस्त म्हणटा. थंय ते पोटी गर्दनेच्या गोट्यांत जेजू बळोक मात आसतना आज ते घरांक दवरूंक आसा. मागीर फाल्यां तावन गर्दनाचो गोटो काडचो संभ्रम आसा. ते घराय नेकेत्रा मुखार बेतलेहमाक पावले आनी जेजूक तांणी नमस्कार केलो. हें फेस्त आमकां उक्त्यान प्रगट करता एक सत. मनीस जाल्लो देवाचो पूत जेजू सगळ्या सर्वांचो देव, तशेंच सर्व जनांगा त्या देवाच्या दायजाची वारेसदारां. देव पवित्र आनी आमकां हर एकल्याक ताच्या पवित्रपणांत वांटो घेवंक आमकां हक्क आसा असलें एक सत हें फेस्त परगटता. हें आपोवणें सर्वांक जेजू लागीं येवंक, ताका भेटोवंक आनी ताचे बरी जावंक. हर एकल्याक आपोवणें न्हय क्रिस्तवांक मात्र, बगार संवसाराच्या सगळ्या मनशांक जेजू लागीं येवंक, ताका मेळोवंक, ताका भेटोवंक आनी ताचे बरी जावंक हें फेस्त आपोवणें दिता. हेंच आपोवणें हो विशय आमी काल नियाळ्ळो. नोवेनाचो पयलो दीस पवित्रपणाक आपोवणें, बापाचें आमकां देणें हो विशय काल आमी नियाळ्ळो. पवित्रपणांत भाग घेवंक तें बापाचें आपोवणें मात न्हय, तें बापाचें देणें, हीज फ्री गिफ्ट. देवाच्या पवित्रपणांत आमकां वांटो मेळोवंक, वांटो घेवंक जाय तर प्राप्रथमीक रितीन तें देवाचें देणें आमकां. इट इज हीज इनिशिएटीव, हीज गिफ्ट. कित्याक सांजू हांव म्हणटा न्हय आमी देवाचो मोग केलो पयलें, बगार ताणें आमचो पयलो मोग केला. तर तें आपोवणें, तें ताचें देणें हें आमी काल नोवेनाच्या पयल्या दिसा नियाळ केलो. आज दुसरो विशय. जर देवाचें देणें हें पवित्र तर आमी वगेत रावचें न्हय. आमचें प्रयत्न आज तावन आमी नियाळटा ह्या पवित्रपणांत आमचें प्रयत्न कशें. आमी कशें आमच्या प्रयत्नान देवाच्या पवित्रपणांत भाग घेवचो. आमचें प्रयत्न करता आसतना आमकां जायत्यो अडखळी येतात. सालतें जिवीत आमचें सादें जिवीत. सालते जिवितांत सादेपणान आमी जियेत आसतना जायत्यो ल्हान व्हड अडखळी येतात. त्या देखून आयचो विशय जावन आसा संवसाराचेर वंदवणी पवित्रपण जियोंक आमकां एक अडखळ. संवसाराचेर वंदवणी पवित्रपणान जियोंक आमकां एक अडखळ हो विशय आयचो आनी ह्या विशयाचेर आमी थोडो नियाळ करया. संवसाराचेर वंदवणी. वंदवणी म्हळ्यार अर्थ कितें? इंग्लिशान अटॅचमेंट. अटॅचमेंट. आमकां संवसाराचेर चड अटॅचमेंट, वंदवणी आसता आसतना आमचे विश्वे, आमची मोत, आमची इच्छा सगळी ताचेर केंद्रीकृत जाता आसतना देवाच्या पवित्रपणान भाग घेवंक आमकां अडखळ जाता. आमचे विश्वे आसात. आमी 5 विश्वे म्हणटा. हे 5 विश्वे संवसारांत पळयतात, आयकतात, ताचो परमळ घेतात, स्वास घेतात, ते भोगतात. हे 5 विश्वाक संवसार संतोश दिता, बुलयता. आनी हे विश्वाक संवसाराचेर बुलयता आसतना थंयसर दंडवणी, थंयसर उपास, थंयसर जिजवार ह्या विश्वाक कश्ट जाता. त्या देखून हे विश्वे संवसाराक बुलतात, पवित्रपणाक थोडी अडखळ जाता. तरावळतरान आमकां अडखळ हाडयेत. विश्वे मात न्हय आमची मोत. विश्व्या मुखांतर सर्व हे संवसारी बुलोवणी म्हज्या मोतीक येता आनी मोतीन तित्त राटावळ म्हजी. सकाळी जावन सांजे म्हणसर तित्त राटावळ. मोत मात न्हय म्हजी इच्छा आसा, विल म्हणटात. ती आशाय, ती इच्छा
त्या संसाराच्या संगतीर मात्र वंदाता. संसाराची वंदवणी अडखळ आमकां जियोंक पवित्रपणी. कुर्सो सांजवांव कार्मेलीत सांत बुवा पुरबायचें एक उदाहरण दिता, दाखलो दिता. एक सुकणें उबों कशें येता. त्या सुकण्याक एका सुतान बांद या एका दोरयेन बांद. उबोंक कश्ट. A bird that is tied by a thread or by a rope cannot fly. त्या देखून ही अडकळ ही वंदवणी ल्हान जावंक पुरो, व्हडली जावंक पुरो, सूत जावंक पुरो, दोरी जावंक पुरो, म्हाका देवाच्या पवित्रपणांत, जेजूच्या पवित्रपणांत भाग घेवंक अडकळ जाता. एका साकरान दोगा दुनयांची साखरी करूंक जायना म्हणटा वांजेल. आनी वांजेल मात पवित्र पुस्तकाची पानां आमकां संसाराचेर वंदवणी कशें पवित्रपणान जिवंक अडकळ म्हण आमकां दर म्हणून सत रुजवात करता. पवित्र पुस्तकाची पानां आमी उक्तरया. कशें संसाराचेर वंदवणी आमकां पवित्रपणान जिवंक अडकळ जाता म्हणून थोडे दाखले पवित्र पुस्तकाचो उल्लेख करता. सुरवेचे अध्याय उत्पत्ती ग्रंथांतले 2 आनी 3 अध्याय. आदाम आनी येव भुमी वैकुंठांत जेजूच्या पवित्रपणान भाग घेवन आसले. संतोष, समाधान, तृप्ती. देव तांचे सांगता सदां समकतलो म्हणटा. सांजेचे इवनिंग वॉक आदाम आनी येवे सांगता देव करतालो. भोव अपुरबायेचे हे चित्रण आमकां ह्या दुसऱ्या अध्यायान आमकां आयकोंक मेळटा. पूण वंदवणी जेन्ना देवसार नाटता येवेक, देवाचें उतार आयकनाका, म्हजें उतार आयक. संसार म्हणलो देवसार या देवसार म्हणलो संसार म्हणटा. देवाचें उतार आयकनाका, म्हजें उतार आयक. आनी येवेक देवसाराचें उतार बरें दिसलें. ताका ती बुल्ली. तें फळ दोळ्यांक बरें दिसलें, कानाक आयकोंक बरें जालें. भोगलें तिका, विश्वे गेले त्या देवसाराच्या उतराचेर आनी ती बुल्ली. फळ घेतलें, आदामाक दिलें. पळय ही वंदवणी आतां देवाचो थाळो तांकां आयकत आसतना आदाम आनी येव खंय आसलीं? रुखा फाटल्यान आसलें. भें तांचेर भितर रिगलें. देव आनी तांचे मदें एक डिस्टन्स, थंयसर खंदक आयलो. आदाम तूं खंय आसाय? आदाम आपूण खंय आसा म्हूण सांगना. बघा दुसरीच जाप दिता. म्हाका तुजें भें दिसलें, हांव विणगो आसां. कोणें सांगलें तुका विणगो आसा म्हणून? पळया, संसाराची वंदवणी देवसाराचें उतार आयकलें आनी पवित्रपणान जिवंक अडकळ जाली. आनी एक उदाहरण काणयान दाखलो. अब्राम आनी लोत, उत्पत्ती ग्रंथाचो 13 अध्याय. अब्राम, ताच्या भावाचो पुतण्यो लोत. जायती आस्त, बकरे, मनजती जायती वाडवड जाली. पवित्र पुस्तक म्हणटा अब्रामाच्या गवळ्यामध्ये आणि लोताच्या गवळ्यामध्ये झगडे झाले. सदां चढवणे आमच्या शेजाऱ्यांच्या गोरवां या रेड्यामध्ये झगडे जावचे बरें. झगडे जाले आनी उपरांत अब्राम म्हणालो पुतण्याक, अळे आमी आमची आस्त वांटे करया. तूं खंयच्या कुशीन पळय, उजव्याक या दाव्याक, आनी ती तूं घे. तुवें नाका म्हणली ती हांव घेता. आतां पुतण्यान म्हणा जाल्लें बापल्याक, तूं मालगडो तूं 20 पयलें म्हणून. पवित्र पुस्तक म्हणटा लोताक जॉर्दन कुशीची आस्त बरी दिसली, सोबाय दिसली, ती हांव काणयता म्हणालो. जायत म्हणालो अब्राम, त्या कुशीन तूं घे. आनी धाव्या कुशीक तो गेलो. उपरांत कितें जालें? उत्पत्ती ग्रंथाचो 19 अध्याय. लोतचो गांव सोदोम जालो आनी सोदोम शहर पातकान बुडलें, नास जालो. आनी लोताची बायल मिठाचो कांबो जालो.
संवसाराची वंदवणी आमकां अडकळ जियोंक पवित्रपणी ह्या वाटेन अब्राहम जें कितें देवाचें देणें म्हूण समजून घेतलो देवाच्या अपार बेसांवाक वळख जालो पूत ताका नातुल्लो 22व्या अध्यायांत पूत जल्माता इजाक तिसरो दाखलो दावीद राय आपल्या काळजा सारको राय म्हणून देव सांगता पूण ह्या रायाक संवसारी वंदवणी देवाच्या त्या अपार पवित्रपणांत भाग घेवंक अडखळ जाली तो त्या दीस झगडें करूंक युद्धाक वचोंक नातलो बगार आळसायेन घराच आसलो उपरांत उठोन आपल्या माळयेर इशीन तशीन भोंवत आसतना दिसता ताका उरायाची बायल बातशेबा सकयल नांव नासचें कोणी एक स्त्री नाता हो राय देवाचो म्हणयारी ताणें सांगीत आसलें ती नांव दी हांव म्हजे इतल्याक म्हजें काम करतां ताचे विश्वे धांवले थंय दोळे समान दिसनात जाल्यारय कोण ती म्हूण ताका क्युरियोसिटी आयली धाडले ताणें सेवकाक विचारूंक कोण तो कोण थंय नाता ती म्हणून ताणें सांगलें उरयाची बायल बातशेबा उरया खंय आसा उरया युद्ध थळार थंयसर विरोधी विरोध दुस्माना विरोध झगडें करून आसा आनी हो राय दुसऱ्याच्या बायले सांगता ताच्या आबलेशी आशाक वळख जाता उरायच्या बायलेक आपयता आनी थंयसर पाताक घडटा देवाक राग येवचो तो नातान प्रोफेता मुखांतर देव व्यक्त करता धाडटा प्रोफेताक देव नातान प्रोफेताक आनी थंयसर दावीद कळवळटा उपरांत आमी आयकता तुका देवाळ बांदूंक साध्य जायशें ना कित्याक तुजे हात रक्तान भरल्यात तुजो पूत देवाळ बांदतलो तुका देवाळ बांदूंक जावचें ना दावीद रायान देवाळ बांदूंक ताका तो सकलो ना देवाच्या पवित्रपणांत वांटो घेवंक ताका जावंक ना हें पताक मात न्ही बगार उरली थोडा आनीक थोडी संवसाराची वंदवणी आनी ह्या वरवीं सालमांव रायान देवाळ बांदूंक साध्य जालें चवथो दाखलो आहाब राय आनी नाबोत आहाब राय ग्रेस्ताची बायल जेजबेल राणी तांच्या रावळाराच्या बगलेक एक धाकटें तोट आसलें दाकामोळो नाबोत असो आतां ह्या रायाक आशा आवंडो त्या तोटाचेर आहाब नाबोता कडेन विचारता तें तोट म्हाका दी नाबोत म्हणटा ना राया ह्या म्हजें मलगड्याचें तोट हें मलगड्याची आस्त म्हजी कशें तुका दिवचें हांवें राय खंतीस जाता तें म्हणटा आसतना बायल जेजबेल राणी जेजबेल रायाक पळयतना राय खंतिश्ट आसा कित्याक रायाक खंतिश्ट आसा नाबोत म्हाका ताची आस्त दिना थॉट दिना गी तर हांव पळयतां एका स्त्रियेचो हंकार ती आपयता सेवकांक नाबोताक शहरा भायर व्हरून जोशी मारता आनी नाबोताचो हो आस्त राय भितर घालता देव वगो जायना प्रॉफेट एलिया मुखांतर आहाब रायाक म्हणटा कशें तुवें नाबोताक भायर व्हरून जोशी मारलें तशें तुजी कूड बेसा जाताली आनी सुणी येवन तुजें मेल्लें मोडें लेवंतेलें म्हणून देवाच्या पवित्रपणांत बाटो घेवंक असाध्य जेन्ना आमी संवसारी वंदवण्यांत मग्न जाता आसतना नव्या तेस्तामेंतांत तो ग्रेस्त तरणाटो आयलो जेजून ताका आपोवणें दिलें म्हज्या पवित्रपणांत भाग्य हे म्हजो फाटलाव कर म्हजें सांगता म्हज्या संतोशान भाग्य पवित्र पुस्तक म्हणटा तो तरणाटो तकली बगोवन खंतीस जावन फाटीं गेलो कित्याक खंत आयली ताका संवसाराची वंदवणी जेजूच्या आपोवण्याचे वरवीं चड लागशी जाली
भाऊ न्हू भयणीनो, आयच्या वांजेलाचेर दिश्ट केले आमी. आयच्या वांजेलांत आमी आयकता ते ज्योतिश नेकेत्र पळोवन आपली वाट समकून आयले सर्ग संवसाराच्या रायाक मान करून. हे ज्योतिश आपणा लागीं काणिके घेवन आसात. भांगार, दुंप, रक्तांबळ. ह्या भांगार, दूप, रक्तांबळ असल्या काणिकेक तांकां वेट कळकलो ना. भांगार ही देणी देवाची म्हूण समजून देवाक काणीक दिवंक ते येवन आसात. हेरोद रायाच्या घराक पावतात, ताच्या रावळेराक ते पावतात. आणि हेरोद राय ह्या ज्योतिशाचें आयकून भायल्यान म्हणटा, वसा तुमी मान करा, हांवूय ताका मान करूं उपरांत येवन मान करता. हे भायर मात्र, पूण भितर ताका अधिकाराचो होरबोस. तुमी वसा ताका मान कर, म्हाका सांगा, मागीर हांवूय वचून ताका मान करता. भायल्या दृश्टेन भोव अपुरबाय, पूण भितर अधिकाराचो होरबोस. तोंडांत मगा मगा, बंजीड बगा बगा. भितर एक, भायर आनी एक. ज्योतिश वेतात आनी नमस्कार करतात. पूण हेरोद राय पदवेक, अधिकाराक, संवसाराच्या वंदवणेक जो बुलुल्लो ताका जेजू मेळ्ळो ना. बदलाक जालो तो कुनिगार, निणतुल्या बाळशांक संहार करता. हेरोद रायाच्या आस्थानांत थंयसर शिकपी जाणारे आसात. हेरोद राय विचारता, खंय तो जल्माला राय? ते शिकपी ते यासाक परतितात पानां. तांचें शिकप तांकां समजूंक शकलें ना. शिकपाची बडाय, शिकपाचें वदोन आपूण व्हडले जाणारे म्हणून समजूंचे ते. तांकांय जेजू मेळोंक ना. तर जे अधिकाराचो होरबोस, जाणवाचो अहंकार बोगलेक दवरून सादेपणान समकल्ल्या व्यक्तींक जेजू मेळटा. भाव आनी भयणीनो, ह्या दाखल्यांनी आनी आयच्या वांजेलांत आमकां समजता तरी कितें? जी अडकळ भायर ना, मागार आमचे भितर आसा. पवित्रपणांत जियोंक, देवाच्या भगवंतपणांत वांटेली जावंक, आमी पवित्र जावंक, क्रिस्ताक नेसूंक आनी पवित्र जावंक आमकां अडकळ भायर न्हय, आमच्या भितर आसा. मार्कसो वांजेल 7वो अध्याय म्हणटा, जें कितें आमकां मेळ्ळें करता, भायर तावन भितर येवचें न्हय, मागार भितर तावन भायर येवचें. भायर तावन भितर येवचें आमकां मेळ्ळें करिना, मागार भितर तावन भायर येवचें आमकां मेळ्ळें करता. ज्यो खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, कपटीपण, बसकाळपण, मुसोर, निंदा, गर्व असले जायते संगती जें कितें म्हज्या काळजा भितर आसात, ते म्हाका मेळयतात. ते म्हाका पवित्रपणांत जियोंक अडकळ करतात. तर आज ह्या नोवेनाच्या दिसा एक घडी भर आमी नियाळोवंक जाय. खंयच्यो त्यो वंदवण्यो म्हाका अडकळ हाडटात? खंयच्यो त्यो वंदवण्यो म्हाका पवित्रपणांत जियोंक बाधक हाडटात? न्हय भायल्यो अडकळ्यो, मागार म्हज्या भितरल्यो अडकळ्यो. खंयची ती संवसाराची वंदवणी म्हाका, जावंक पुरो तें ल्हान सूत या जावंक पुरो व्हडली दोरी, म्हाका सर्वेस्परांत एका सुकण्या बरी उबोवंक म्हाका सोडिना, म्हाका बंद पासाडटा, म्हाका अडकळ हाडटा. आधुनीक संवसार जायते संवसाराची बोलवणी आसा. जावंक पुरो मोबायल सकाळी जावन संजे मुजर तांचूच, जावंक पुरो इंटरनेट, पोर्नोग्राफी, जावंक पुरो इतर संवसारी विशयी हर एकलो आमकां विविध तरान जें कितें म्हाका अडकळ ती तुमकां अडकळ न्ही जावंक पुरो. हर एकल्याक आमकां आमच्या आमच्या वैयक्तीक सालत्या जिवितांत एक एक अडकळी आसात. कसली अडकळ म्हण तें हांवें समजून घेवंक जाय. जर हांवें क्रिस्ताक नेसूंक जाय, हांवें तें संवसारी अडकळेचे वंदवणेचे मुस्तायकी सोडूंक जाय. बाळोक जेजू आमकां आपयता, येया म्हजे लागीं. जेजूच म्हणटा न्ही, मनशाच्या पुता सांगी भुरग्यां सांगाता राव समजो संतोश. आमचे कश्ट तो जाणा, आमची वंदवणी तो जाणा, त्या देखून आमच्या सांगाता रावंक ताका संतोश. आनी आपले वस्तूर म्हणजे क्रिस्ताकच आमकां नेसूंक तो आयतो. तर ताचे लागीं आमची वंदवणी कसली म्हण सांगया. आमची काणिको ते तेग रायान काणिकेवर पिल्ल्यो, काणिकेवर पिल्ल्यो जेजू बाळकाक. आमी आमची काणीक आज व्हरपियां भांगार,
भांगर आमचे लागीं ना, रुपे ना, पूण हांगासर जायतीं काजारी जोडीं आसात. तुमी त्या दीस एकामेकाक भांगराची मुदी दिल्ली. त्या उपरांत भांगराचो चड मोग गी या मुदये बुकान दिल्लो तो मोग चड. तुमी भांगराची मुदी एकामेकाक दिवन हांव तुजो मोग करता म्हणलें, तो मोग जेजूक समर्पी आस. म्हज्या आनी स्त्रिये मदलो, आमच्या एकामेका मदलो मोग ह्या जेजू करपी भांगर जावं. धुंप वयर येत आसतना देवा आनी आमच्या मदलो संबंद रुपीत करता. हांव पात येता देवाच्या सताक, देवाच्या उतराक, न्हय संवसाराच्या उतराक, न्हय देवसाराच्या उतराक परत सांगे जेजू, जेजू तुजें उतर हांव आयकतां, तुका मान करता. आनी निमाणें रक्तांबळ माखणेचो संकेत, एक तेल मागचें. आमकां हर एकल्याक मागलां बाप्तिस्माच्या सक्रामेंतांत. बाप्तिस्माच्या सक्रामेंतांत आमकां हर एकल्याक मागलां म्हणून विचार आमचे लागीं सैतानाक तूं पाठ करताय, जेजूक तूं वय म्हणटाय. तर आज ती परत बसावणी म्हज्या काळजा भितर हांव सांगता, सैताना तुका पाठ करता, जेजू तुका वय म्हणटा, क्रिस्ता जेजू तुका हांव नेसतां, तुज्या पवित्रपणान भाग घेता. आमेन.